आचारसंहितेचे नेम फाट्यार मारून कोलवा वाठारांत नायट क्लब राती उसरां मेरेन चालू आसतात। कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या आवाठांत हे नायट क्लब चालू आसतात, मात पुलिसांनी हाचेर आड नदर केल्या। रातच्या 10 वरां उपरांत डान्स बार नायट क्लब चालू दवरपाक बंदी आसतना हो प्रकार सध्या कोलवा वाठारांत चालू आसा। लोकसभेची वेंचणूक जाहीर जाल्ली आसा आनी त्याच बरोबर राज्यांत आनी देशांतय आचारसंहिता लागिल्ली आसा। पूण कोलवा वाठारांत मात वेगळेंच राज्य, हांगा आचारसंहिता काडून मिटाक मारल्या अशें दिसना। कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या कांय अंतराचेर आशिल्ल्या डान्स बारांनी रातभर खेळ चालू, रातभर ही डान्स बारां चालू। पुलिसांक हाचे काना मनार घेनात, कित्याक ही बारां बंद जायना। एका सायडीक शिगमो जो आमचो पारंपारीक शिगमो जो गव्हर्मेंटान ऑर्गनायज केल्लो आसा तो शिगमो 10 नंतर म्युजीक बंद करतात, पूण कोलवा वाठारांत आशिल्ली बारां मात चालू। बारां बरोबर थंय डिस्कोय चालू आनी डान्स बारांय चालू। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव मडगांवच्यान गौरव प्रभू।